10 डिसेंबराक म्हणजे शुक्राराक काँग्रेसची ज्येष्ठ लीडर प्रियंका गांधी ही गोंयांत येता आनी तिजोय असोच भरगच्च कार्यक्रम आसा. ती आयले बरोबर पयलीं मोर्ल पिर्ल ह्या गांवांत वतली. थंयच्या गांवांतल्या लोकां कडेन तिजें इंटरेक्शन जातलें. वता आसतना वाटेर लोहिया चौक लागता असोळण्याच्या गांवांत आनी क्रांती दिन 75वें वर्स सेलेब्रेट करता. राम मनोहर लोहिया मैदानाचेर जे रणशिंग फुकिलें गोंय स्वतंत्र करपा खातीर तो आमी क्रांती दिन म्हणून मनयतात आनी ताका 75 वर्सां चालू आसा. त्या निमित्यान वता आसतना ती ह्या लोहिया चौकाचेर थंय जें मेमोरियल आहा थंय रेत प्लेस करतली आनी थंयच्यान मागीर मोर्ल पिर्ला गांवांत मोर्ल पिर्ला गांवांतल्या महिलां कडेन गांवकाऱ्यां कडेन तिजें इंटरेक्शन जातलें. तें करून सांजची ती MCC राजेंद्र प्रसाद स्टेडियमाचेर जो MCCचो हॉल आसा थंय येतली. थंय एक्चुअली त्या फूल MCC ग्रावंडाचें जें पळय बिल्डींग आसा MCCची त्या बिल्डिंगेचें फावंडेशन 1967 श्रीमती इंदिरा गांधी जी जेन्ना प्रायम मिनिस्टर आशिल्ली तिच्या हातांतल्यान आमी घाल्लें. हांव त्या क्लबाचो एक म्हाजी ट्रेजरर खूब वर्सां आनी त्या हॉलांत तिजें इंटरेक्शन जातलें स्टुडंट्सां बरोबर. स्टुडंट्स जे मोलेम सेव करपा खातीर झगडटात, स्टुडंट्स जे वेगळे वेगळे कामा खातीर आज रस्त्यार आयिल्ले आसात त्या स्टुडंट्सां बरोबर तिजें एक इंटरेक्शन जाता. तें इंटरेक्शन जातकीर मागीर मेन प्रोग्राम आसतलो तो आख्या कोस्ता ग्रावंडाचेर ज्या जाग्याचेर आमी म्हटलां वुमन्स कन्वेन्शन बायलांचें कन्वेन्शन जातलें त्या आनी थंय तिजी मेन स्पिची जातली. तो कार्यक्रम 4:30-5 म्हटल्यार स्टार्ट जातलो. पूण पयलीं आनी थोडे लिडर्स आमचे भायल्यांनी अपेक्षीत आहा महिला लिडर तांची भाशणां जातलीं आनी मागीर मेन स्पीच ही प्रियंका गांधीची आसतली आनी ती ताजे फाटल्यान ती मागीर दाबोले वतली आनी दाबोले एक इंडक्शन फंक्शन अटेंड करतली. जातूंत भितर खुबशे प्रॉमिनंट एक्टिविस्ट सोशल एक्टिविस्ट हे काँग्रेस पक्षा भितर प्रवेश करपाचे आसात. तांचे ती स्वागत करतली आनी थंयच्यान मागीर एअरपोर्टार वतली. आमचे सगळे ब्लॉक्स डिस्ट्रिक्ट सगळे गियर अप जाल्ले आसात आनी आमची अपेक्षा आसा की लोकांचोय तेंको मेळटलो. आमी वुमन्स कन्वेन्शनाक वेगळ्या वेगळ्या संस्थाकय आमंत्रीत केल्ले आसा महिलां खातीर ज्यो काम करपी आनी म्हणून आमी ताका नांव दिलां वुमन्स कन्वेन्शन म्हणून. सो दॅट अदर लेडीज हू आर interested in meeting her, interacting with her, can also attend that women's convention in Margao.